आमगेले माडेलाक वॉर्ड नंबर 1 आहे चोय हो आता आमगेलो गांवचो रोड गांवचो हिंगा काय हॅवी बसो येनाय ट्रक येनाय काय येनाय फकत हिंगा येता येता आमगे 4 व्हीलर कार आणि मोटरसायकल आता हो रोडाचेर काय प्रेशर ना कसलोय गाडयांचो म्हळ्यार हो रोड भितर गेला हे आम दाखोवपाक सोदता आमगेले गोंयच्या गव्हर्मेंटाक हे पडे कॉन्ट्रॅक्टर हे आमगे हेच काम केलां सिवरेजाचें हे सिवरेजाक काम केलां हे सारके रोबोल गायलो ना कांय गायलो ना ही माती गायल्या वयल्यान आनी हेजे वयल्यान रोड गायला आनी तेका लागून हे आतां पासा हे भितर गेला आतां हांवें सांगिल्लें तेश कोन्न हिंगा हॅवी लोड कांय ना गाडयो सगल्यो बारीक कार तरी आसतना रोड भितर गेला हांव आनी हे प्रॉब्लम कितें आतां हे आतां कॉन्ट्रॅक्टर कोण आहाय ते करोडांनी पयशे घेवन गेले गव्हर्मेंटाक गेले हेंचेर एक्शन जावपाक जाय कित्याक हे त्रास जाता आमकां गोंयकारांक हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी गोंयच्या गव्हर्मेंटान नांव पिड्यार केलां हे सिवरेजाचे हे रोडाचे हे सारकें काम केलो ना हेचेर एक्शन जावपाक जाय इमिजिएटली आनी आमगे MLA फातोर्डाचो आहा तो तेणें बीन हेचेर एक्शन घेवपाक जाय हे भाशेन जावप हें सारकें ना गांवांनी